मोगाळा सुम्या जेजू सगळो दीस तुका वळखल्या भाव भणी भुरग्यां सांगाता भावार्थी लोकां सांगाता बसून तुजे उतार आयकून वय जेजू क्रिस्ताकच तुवें आमची कृपा तारोक जावन दिलाय त्या तारोकाक आयकूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासून तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान आयकूंक आयिल्ल्या ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना वय सुम्या तुज्या सेवका मुखांतर तूं उलयलोय तस्सो पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दिवचो भुजवण्याची उतरां दिवचो आनी जिवीत दिवचो वय जेन्ना पेद्र भियान भरल्लो हांव न्हय तो हांव न्हय म्हणा लागलो पूण जेन्ना तुज्या आत्म्यान तो भरलो हजारांचे हजार लोकां मदें म्हाका एक हांव उलयता म्हणा लागलो आनी एकच दिसा 3000 लोकांक ताणें तुज्या जिवितांत भागीदार केलो तस्सो पवित्र तूं म्हजें तें ह्या भावभणी भुरग्यां तें तूं धाड वय भोव मोगाळा बापा एक नवें व्यक्तित्व आनी एक नवें पुनर्जल्माचें तें जिवीत आमचें तें दिसून येवंक हे मागणें आमी करता हांव तेच तुजें एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता तें भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो जेजून म्हणिल्लें तें उतर आकाश आनी पृथ्वी सरतेली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात सरान नातलेलें तें जिवें उतर आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमचो भाव विनय आत्तां साक्ष दिवन गेलो वय मो आनी ताणें आमकां बरो एक संदेश दिलो म्हळ्ळें फादर कसलो संदेश दिलो गे म्हणल्यार हांगा केदाळा कोण येवन उलयता म्हणचें गरजेचें न्हय कोणा विशयांत उलयता तें गरजेचें मोगाळ भावा भयण्यानो कोण येता केदाळा येता म्हणचें गरजेचें न्हय कोणा विशयांत उलयता तें कोणा विशयांत उलयजे आमी कोणा विशयांत आमी आयकाजी जेजूक आयकूंक जाय म्हाका जेजूक आयकूंक जाय परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकूंक जाय म्हाका जेजूक आयकूंक जाय परत परत सदांच म्हाका सकाळीं जावन तुमी आयकूनच आसात वय मू आनी की आयकूंक जाय गी उर्बा आसा गी आशा आसा गी खालती जावन बसल्यात गी त्या दळा मात्र आमकां सोमी आयकूंक कृपा दिता किंचित कितें आमच्या मनांत मोतींत काळजांत आसल्यार आमकां देव आयकूंक कृपा खालती जावन बसल्यार मात्र आनी आमी ह्या हॉला भितर कितलीं खालती म्हणल्यार न्ही गी सांगूंक जाता गी साध्य आसा गी कोणें एकल्यान आतां होन एक कप चाय तुमच्या आंगार उडयली म्हणल्यार स्वारी म्हणल्यार इट्स ओके कांय प्रॉब्लेम ना च्या होन उडयल्यार कांय प्रॉब्लेम ना न्ही गी एक पडी जेजूचो आजा पावता खंय बापा लागीं सांगता खंय जेजू सो बापा हांवें हांकां इतलें खालतें करूंक ना ही खंय तावन खालती जाल्यात गी म्हणून जेजूचो आजाप पावता आमच्या खालतेपणा वयच्यान एक पावटी पूण मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी खालती जाल्यार मात्र देवाची कृपा आमकां आसा गी ना कितले आमी खालती जाता तितले आमकां देवाची कृपा मात्र न्हय आशिर्वाद मात्र न्हय आमकां सुटका आनी तारणा विशयांत आज आमी आयकलें वय मू आयकलें मू पाद्रेबान सुरवेरेच सांगलें तुजें तें एक पिडा आसा तर तुजी कूड जड एक खंत आसा तर तुज्या कुडींत जडाय तुज्या आत्म्यांत एक पाताक आसा जाल्यार तें जडाय पूण आज जेजू आयला तुका आनी म्हाका सोडूंक सुडका दिवंक ती जडाय काडूंक तो भर काडूंक आनी कितें करूंक समाधान दिवंक देखून ओडोली पाद्रेबान सांगलें तुका जिवीत दिवचें उतार धैर्य दिवचें उतार सोडोवचें उतार सुडका दिवचें उतार सोम्या लागीं मात्र आसा आनी कोणाय लागीं ना मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणाय लागीं आसा गी कोणाय लागीं ना आनी संवसारांतल्या मनशांची उतरां आमकां आणकी बांदपासान घालतात भियांत घालतात बेश्टयतात पूण सोमी मात्र तुका नेमका सोडयता सुडका दिता तारण दिता वय मू बायबल आसा गी तुमच्या लागीं आसा मू त्या बायबलांत 2 भाग आसात वय मू पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो पोरनो सल्लो कितें सांगता की म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या पयल्या येण्या विशयांत उलयता पोरनो सल्लो वय मू पूण नवो सल्लो जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या विशयांत उलयता नवो सल्लो सगळो पवित्र बायबल सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या विशयांत उलयता कितें उलयता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या विशयांत सगळो पवित्र बायबल उलयता पोरनो सल्लो पयल्या येण्या विशयांत आनी नवो सल्लो दुसऱ्या येण्या विशयांत तुवें आनी हांवें तयार जावंक आसा गी ना तयारी जावंक आसा ह्या बायबलांत जायत्यो संगती विशयांत देव उलयता आमचे लागीं वय मू कलतेपणा विशयांत भावार्था विशयांत अजपा विशयांत जाणवया विशयांत जायत्या विशयांत उलयता सगळ्या प्रास चड वो पवित्र बायबल खंयच्या विशयांत आमच्या लागीं उलयता
नाही मोगा विशांत सगळ्या प्रास चड वो पवित्र बायबल तुज्या आनी म्हज्या साली विशांत उलयता. नाही भावार्था विशांत, नाही मोगा विशांत, नाही खंयच्याय विशांत तुमी वाचून पळया सगळो बायबल चड कितें उलयता गे म्हळ्यार तुज्या आनी म्हज्या साली विशांत. कालच्या दिसा फादर जेरीन तांणी आराधनाच्या वेळार सांगलां तूं खंय आसलो म्हण चिंतून पळय. तुका खंय तावन देवान उबारून हाडन मानाचो मेमेचो गौरवाचो मुकुट दिल्लो म्हण चिंतून पळय. त्या खातीर तुजी साल नितळ दवर मोगाळ भावा मोगाळ भयणी म्हणलें. आयकलें गी खंय आमी नितळ जायची सालींत आमी नितळ जायची. आतां हांव शिकोवण जाल्यार म्हजी सालच एक शिकोवण जाल्यार हांवें चड उलोवची बोब मारची गरज आसाय ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका कितें करता नितळ करता. आनी खंयचे म्हणे साधने आसा गी खंयचे म्हणे वस्त आसा गे नितळ करची ना. देवाचे उतार मात्र तुज्या म्हणजे साल आयकल्ल्या बरी वाचल्ल्या बरी आमची नितळ जाता की जायना जाता. तुमी जाणात मोइजे विशयान तुमी आयकला वय इज्रायल परजेचो मुखेली वय वय की नाही केली ताजी जिणी 3 वांटेकार येत वय 40 वर्सां तो फारावेरायाच्या घरा आसलो. 40 वर्सां तेज्या मांवाच्या जेतुरूचे बकरे सरयतलो आनी 40 वर्सां सरेस्परा सांगाता सेवेंत आसलो. गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन सांगलें तुमी चीत दिला जाल्यार 40 वर्सां तो रायाच्या घरा आसतना ताज्या मुस्काराची कात परजळो ना. 40 वर्सां जेतुरूचे दूद जिप्परो लागी काजार जावन 40 वर्सां ताज्या मांवाचे बकरे चरयतना ताजी कात परजळो ना. पूण जेन्ना 40 वर्सां सरेस्परा सांगाता सरेस्पराच्या सेवेंत तो आसलो देव ताज्या लागीं उलयतलो आनी तो देवा लागीं उलयतलो त्या दळा मात्र ताजी मुस्काराची कात कितें जातली परजळतली. मोगाळ भावा भयण्यानो देवाक तुमी आयकतना देवाक तुमी वळखतना आनी देव तुमकां आयकतना देव तुमकां वळखतना मात्र आमचें तें परजळ येता संतोश येता. आनी खंयसरी संतोश ना. आनी कितें दाखलो दिल्लो तांणी जेजू क्रिस्ताचो दाखलो दिलो वय ताबोर गुड्यार रुपांतर जाताना सर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पुतो ताका आयका म्हणटाना जेजूचें वस्तूर अशें धोवें जालें नितळ जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकारान तितलें नितळ करच्या बरी नातलें. आनी आयच्या दिसाय तुमी आयकलें आजी सांगलें फादर जेरीन गेल्या त्या हप्त्यांत सांगलें दावीद राया विशयांत वय दावीद राय जाल्यार पदवी आसलो जाल्यार त्या वेळार ताज्या मुस्कार परजळो ना संतोश जावना. जेन्ना सोम्यांचेर ताणें नदर मारली त्या दळा तो म्हणटा म्हणजे मुस्कार कितें जालें परजळ आयलो म्हणटा परजळ आयलो म्हणटा. ह्या संवसारांतल्या रायांक पळया परजळ आसा गे तांकां परजळ ना. जेजून सांगलें न्ही गी हेरोदाक सगळो संवसार राय राय म्हणटलो वय हेरोदाक जेजू कितें म्हणटलो राय म्हणटलो गी ताका कोलो कोलो म्हणटलो. जेजून ताका राय म्हणना संवसाराचो लोक मात्र ताका राय म्हणटलो कित्याक राय वय पूण कितल्या भियांत कितल्या बेश्टावण्यान तो आसा ताज्या ते जेजू कळीत आसलें जेजू ताका कोलो म्हणटा. देखून आज तुका आनी म्हाका गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन सांगलें तुका आनी म्हाका जेजू सरचें व्हरचें नेकेत्र जावन आसा देवाचें उतर. खंयचें नेकेत्र आनी खंयची वाट ना. तुका आनी म्हाका सोम्या सरचें व्हरीचें जाल्यार एक वाट जावन आसा तें देवाचें उतार. आनी आज परत्यान फादर जेरीन सांगलें परत्यान सांगता तुमचें कोणाचें जिवीत अरण्य जालां जाल्यार त्या जिवितांत सोम्यांक येवंक वाट नीट करा तें जिवीत सफळ जातलें. आज तुमी आयकलें मायच्या वाचपांत जुवां विशयान सांगता न्ही इसाया प्रवाद्या अरण्यांत एक ताळो बोब मारता तो ताळो बोब मारता. तुवें कितें करीचें त्या ताळ्याक वाट तयार करीची. आतां म्हाका गडगडो म्हण तुमी नांव दवरलां वय वो गडगडो गरजताना आवाज जातना तुवें कितें करून दिजी वाट करून दिजी. तुजें जिवीत अरण्य जालां काळोखांत पडलां नालिसायेचें जालां ओडना ह्या सोम्यांक तुज्या जिवितांत येवंक वाट करून दी. तें जिवीत कशें परजळटलें पळय तें कशें उजवाडांत येतलें पळय आनी कितलें बरें मोलादीक तें जातलें पळय ह्या मोगाळ भावा भयण्यान. देखून आज आमी पाद्र्याबांनी एक सीडी काडला न्ही गी खंयची सीडी काडला स्वीटर दॅन हनी मोवा प्रास गोड म्हण एक सीडी काडला वय मोवा प्रास गोड आनी दुदा प्रास चड ह्या विशयान आमी आयकोवया. मोवा प्रास गोड कितें आसा दुदा प्रास चड कितें आसा पळया. हें मोव आनी हें दोनी मोव आनी दूद हें बाय प्रॉडक्ट न्हय आनी तो मनशांचो हात लागना. हें सरेस्पराचें प्रोसेस जावन आसा हें देवाचें काम जावन आसा. हे दोन वस्तू
मागीर संवसारांतल्यो पुरा वस्तू आसात पळया मनशाचो हात ताका लागता. ह्या मोवांक आनी दुदाक मनशाचो हात लागना. ते तितलें पवित्र आनी शुद्ध. पूण ताज्या प्रास पवित्र आनी शुद्ध कितें जावन आसा. पाद्र्या बांदे कांतारान बरयलां, मोवा प्रास गोड आनी दुदा प्रास चड रुचीक जावन आसा. तुवें आनी हांवें आयकोचें, आतां हांवें दिवचें तें देवाचें उतर मोगाळ भावा भयणानो. देखून खाली बसा नाकात, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बसा. कशें बसा? बसच्या पयलें आयकोच्या पयलें पवित्र आत्म्या म्हाका सकत दी, म्हाका बळ दी म्हूण सांगून बसा. कशें बसयता पळय तुमकां पवित्र आत्मो. ओडोली पाद्र्या बांदत्या पवित्र आत्म्या विशयांत आमकां सांगलें वय मू. जेन्ना पेद्रू थंय पवित्र आत्मो नातुल्लो भियेतलो वय मू. हांव न्हय तो, हांव ताका वळखना, हांव न्हय तो, हांव ताका वळखना म्हणलें. जेन्ना पवित्र आत्मो आयलो कितें म्हणटा, ए म्हाका आयका रे. कितें म्हणटा? इल्लोसो लोक आसलो गी, खाली भावार्थाक इल्लो लोक 3000 आसलो खंय. कितलो 1000 लोक आसलो जावंक पुरो. भियेता गी, पाटी धांवता गी. लोक पळोवन घेवन ना. धैर्य संतोष भरीत काळीज सरस्परा सांगाता आसतना, उलयतना, ताका परगट करतना, ताचे सवें जियेतना मोगाळ भावा भयणानो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. त्याच सुडके विशयांत, त्याच तारणा विशयांत, ते मोव आनी दूद ह्या विशयांत आमी आयकोवया. सुरवात करया धर्मदाचे कृत्या वसवर 4:12 बिवळ पयले आयका. Acts chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक सकता तसले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना. एक नांव आसा खंय, दुसरें नांव देवान मनशाक दिवना खंय. खंयचें नांव आसा? खंयचें नांव तें? तुका आनी म्हाका सुडका दिवचें, सडवण दिवचें, थारान दिवचें नांव कोणाचें नांव? आच्या परस वर्तें नवें खांय ना. हेंच लास्ट फुल स्टॉप. हांगा जेजू म्हणलेल्या नांवांक मोगाळ भावा भयणानो नवें खांय. कितें आयकलां त्या भावार्थान जियेया, त्या भावार्थाक साक्ष दिया. पुर्विल्या कालाक, मुखल्या कालाक आनी आतां कालाक सुडका सडवण दिवंक आसचें एकच नांव, तें जावन आसा म्हज्या सोम्याचें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून. पूण आजकाल संवसारांत भोव विचित्र पुरा घडिता संगती आमकां आयकूंक मेळटात. आजकाल पळया, आमची प्रत्येक जाण क्रिस्तांवां विशयांत उलयता. सकाळीं हांगा फादर जेरी ते मिसां वाचतात वय मू. ही मिसां वाचतना ती नांव आयकूनच म्हाका कन्फ्युजन जाता. कसली नांवां तांकां सारकें उच्चार करूंक येना वय मू. तितले कश्ट आसात, तितल्या कश्टांची नांवां. ही नांवां आवयन, बापायन, पोदोरन, मोदोरन, सैरीन, धैरीन, दायजांनी दवरूंची वय मू. हे जेजू म्हणलेलें इजी नांव मोरयान दवरिल्लें गी, जुजेन दवरिल्लें गी, दायजांनी गोत्रांनी दवरिल्लें गी, सैऱ्या दायऱ्यांनी दवरिल्लें गी. हे जेजू म्हणचें नांव कोणें दवरिल्लें? बापान सर्गार्थावन देवदूताक धाडून दवरिल्लें. ना मोरयेन ना जुजेन हें नांव दिवना मोगाळ भावा भयणानो. कोण हांवें हांगा बसून आसल्या पैकी जेजू म्हाका म्हणूंक जायना म्हणटली कोणी आसात गी? जेजू म्हणलें उच्चार करूंक जायना म्हणनातलेली कोणी आसात गी? पुरो दांत घेयार तुमी हेल्यान बॅग पळयल्ले हांगा. दांत एक ती सट्ट घालूंक तिका उडास नासलो. उडास हें नासतना हांगा येयला न्ही. पुरा 32 दांत नासलेल्यांनी म्हणूंक जाता गी? जायना. कश्ट आसा गी. आजकाल पळया घरा पेटो आसा, पेट्याचें नांव स्विटी. गोवाकी बायलें नांव स्विटी म्हणून. आतां बायल भितर नांव पळयता स्विटी. गो पळयता म्हाका गी, तितल्या भितर पेटो उठून गेलो. मागीर चिंतलें म्हाका न्हय ताका. आज पळया टॉमी, टॉमी म्हणटना कोणें उडचें? गोवी टॉमी, पेटोय टॉमी. कोण म्हूण कळना. फाटल्या दिसांनी म्हाका एक भाव मेळ्ळो. तो एका पास्टरा लागीं गेलो खंय आनी पास्टर लागीं म्हणलें खंय, पास्टर म्हज्या माथ्यार हात दवर मागा म्हणून. ताणें म्हणलें जायत. नांव कितें गे विचारलें खंय. ताचें नांव ताणें सांगलें खंय. ते जाल्यार पास्टर म्हणलें खंय, हें नांव बायबलांत ना. बायबलांत आसलेल्या नांवां पैकी आसल्यार मात्र तुजेर आशिर्वाद हांव मागना म्हणलें खंय. आतां म्हाका सांगा, तुज्या आनी म्हज्या नांवांत आशिर्वाद आसा गे? जेजू म्हणच्या नांवांत आशिर्वाद आसा? तुज्या आनी म्हज्या आंध्रू, लाद्रू, पेद्रू कितेंय जावं दिता तुका आशिर्वाद? जेजू म्हणलेलें नांव हांवें उसारतना, तें सत मानतना, तें परगट करतना म्हाका आशिर्वाद आसा. म्हज्या नांवार आशिर्वाद ना. आनी तुमची हांगा आसल्यांची कोणायची नांवां बायबलांत नात जाल्यार कांय फिकीर करची. जेजू म्हूण तें आशिर्वाद आसता तुका.
कित्याक म्हळ्यार ते सर्गार्थावन आयिल्लें नांव माते वाचो वांजेला वसवरी 1:30 आनी लूक चॅप्टर 1:31 वाच. लूक 1:31 ऐका. मोरयेने जुजेने सैरे देरेने दायजांनी दवरिल्लें नांव न्हय तें. पळय हां. तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली आं ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. कितें म्हण नांव दिवंक जायचें. आज ह्या जेजूक आमी सोडन तो त्या गांवांत ह्या गांवांत तो ब्रदर तो पास्टर आज्यापा करता म्हण आमी धांवता वय मू. आनी आज्यापा विशांत भाव सकाळीं बरें उलयला वय मू. उलयला की उलोवना उलयला. मळबारतावनी आज्यापान जातात आनी आकाशातावनी आज्यापान जातात. मळबारतावन आकाश आज्यापा करची देवसारान आनी आकाशातावन आज्यापा करची कोणे सर पदवेदार देवान. सारकें चीत दिया. तो ब्रदर तो दिल्लीचो तो बेंगलोरचो तो इस्रायलचो पास्टर कोणी कांय करूंक शकनात मोगल भावा भयणानो. सोम्यांचें एक नांव मात्र ते जेजू म्हणचें नांव मात्र तुका आनी म्हाका सुडका सडवण जैत आनी आज्यापा करयता. एकच नांव तें सर्गार्थान बापान दिल्लें नांव. देवदूत घेवन आयिल्लें नांव. तेतूंत बळ आसा सकत आसा जाणवय आसा भलायकी आसा जिवीत आसा धैर्य आसा सुडका आसा सडवण आसा सासणीक जिवीत त्या नांवांत आसा. आज आमी तो आज्यापा करता वो आज्यापा करता. कोणी ह्या नांवा मुखार कोणी पास्टर ना कोणी ह्या जाक ना ह्या कितेंच ना मोगळ भावा भयणीनो. ह्या नांवांत सगळें संपूर्ण आटापून आसा. तुमी जाणात न्ही की पळय एक एक पोटी पवित्र आत्मो सांगता जाल्यार एक एक मनीस पातयनात. तुमी जाणात न्ही की एलिझाबेथ आनी जाकारे विशांत आयकला वय मू. एलिझाबेथ आनी जाकारे विशांत जाकारीक देवदूत येवन दर्शन दिता आनी तुजी पत्नी एलिझाबेथ गर्भेस्त जातेली आनी एका पुताक जल्म दितेली आनी ताका तुवें कितें म्हण नांव दिवचें जुवांव म्हूण नांव दिवचें म्हणटा. जालें ती गर्भेस्त जाली मागीर जुवांव म्हूण नांव दिया म्हणटाना एलिझाबेथ कितें म्हणटा तुमी जाणात की कितें म्हणटा. आमच्या दायजांक गोत्र्या मदें तुमी आयका ओळ आयकला तुमकां 161 वास बाबा तें तुमचो 161 वास. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मध्ये कोणच नामू म्हणाले ती तिजे लेगीत. पळया न्ही त्या नांवा त्या तसल्या नांवाचो दायजा पैकी सोयऱ्या पैकी पोदर मोदोरने पैकी कोणी ना न्ही दिल्लें नांव कोणें. सर्गार्थावन देवान देवदूता मुखांतर धाडलां तें नाका. आज आमकां जेजू म्हणचें नांव तुका तुज्या कुटुंबाक तुज्या सभेक ह्या राष्ट्रांक देशाक आशिर्वाद जावन दिला. त्या नांवांत आसा आशिर्वाद. आनी खंयच्या नांवांत आशिर्वाद ना. खंयच्या नांवांत तुका सुडका सडवण ना मोगळ भावा भयणानो. ओडोली पद्राबान सांगलां खंयच्या पदकाच्या कोंडांत फोंडांत पडल्यार तुका वयर काडचें नांव तें नांव जावन आसा. खंयचें नांव जेजूचें नांव आनी खंयचेंय नांव ना. आतां तुमी हांगा इतलो लोक आसात कितलीं जाणां तुमी आसात जेजू म्हजो सडवणदार आनी जेजू म्हजो तारोक म्हणटली हात उबारा पळय. सगळी सभा आसा वय मू. जेजू म्हजो सडवणदार आनी जेजू म्हजो तारोक म्हणटात तुमी बुजवणदार म्हणटात वय मू. आतां देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हण आमी आयकुया. पयल्याच्या वाचपाचें एक उतार वाचून या आमी तिताचें पत्र वचपार 2:11 वेळ पयलें वाच. आयच्या दुसरें वाचपाक आमी आयकलें पळया. तिता 2:11 पयलें वाच. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्षीत जाल्या. सगळ्या मनशा कुळाक तारण म्हणजे सुडका हाडच्याक वय मू सुडका दिवच्याक देवाची कृपा. आनी कृपा कोण म्हण होडल फादर जेरीन सांगलें. ही कृपा कोण स्वामी जेजू क्रिस्त कृपेवर कृपा आमकां लाभला वय मू. आतां ही कृपा तुका आनी म्हाका कितें करता सुडका दिता वय मू. आतां तुमी सगळ्यांनी आमी हात उबारलो ती सुडका तें तारण ती बुजवण म्हाका हांवें सतमानला मेळ्ळा म्हणून. आतां देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. Isaiah 59:20 वाच. Isaiah 59:20 वाच कितें म्हणटा. पूण तो सियोनाक सडवंदर कसो येतलो आपल्या पदकाक पाट केल्ल्या जाकोबाच्या लोकांशी तारक कसो येतलो. तो कोणाक तारोक जातलो. हांगा आज तुमी सगळी रेतेरीक आयल्यान देखून तो तुजो आनी म्हजो तारोक न्हय. हांव वस्ती रेतेर केली देखून तो तुजो आनी म्हजो तारोक जायना. पण आमी पक्की जिणेक पाठ केला कोणें पळय हांगा तांचो मात्र तो तारोक म्हणटा. आतां हात उबार म्हळ्यार सगळे हात वयर येवचे नात. येतात गी सगळे येवचे नात.
आज आम्ही आईच्या वाचपांत ऐकले न्ही की पुनर्जल्म आनी नवें व्यक्तित्व तुजें आनी म्हजें जालां जाल्यार तुवें संगीत धैर्यान संगीत हाडदें बोडोवन संगीत तो म्हजो तारोक आनी तो म्हजो सडवणदार ताणें म्हाका सोडयला ताणें म्हाका सुटका दिला म्हूण येत आमी हाडदें बोडोवन संगीत. डॉक्टर बरे बरे सर्जन असतात वय मू असतात इनात बरे बरे सर्जन असतात. 1000 भुरग्यांचे सर्जरी भुरग्यांचो डॉक्टर म्हणजे सर्जरी करतलो 1000 भुरग्यांची हार्टां पोटां पुरा तो चिरता की चिरिना ताज्याच भुरग्याक ताज्या हातांत दिया ते दळा ताजे हात कितें जातात कामतात. आतां हांगा म्हाका तुमकां 5 केजी बदला नाजाल्यार तुमी हेमकोंडाक वेतात फाटीं येया संवसाराचे गुलाम जायनाकात म्हाका सांगूंक बारी सलीस पूण जेन्ना म्हजेर येता पळया म्हाका ती जिणी बदलूंक हांव घालतना ते बारीक कश्ट मारतात. हे पाताक कशें गी म्हणल्यार दर्यांत मासली आसा वय मू आसा गी ना एक मासली एक धरा इतलीं वर्सां दर्यांत आसा हिमसाण मेताय ताजी दर्यांतली काण परत्यान कातरून कुंडल्यान घालून कितें करचें पडटा मीठ घालून घांसीचें पडटा जाल्यार हिमसाण वेता गी. हें पाताक म्हळ्यार तशें कितलें तूं संवसारांत भोंवताय जियेताय त्या पातकांतून आमकां सुटका मेळना जेन्ना हांगा येवन देवाचें उतार आयकून तें तुज्या काळजांत उरता आनी रमता ते दळा मात्र उडोली पाद्र्याबान सांगलां जेरुजालेमा कडेन उलय म्हणून ना कशें म्हणलां जेरुजालेमाच्या काळजा कडेन उलय म्हणलां हांव तुमच्या लागीं उलयना. आतां तुमी अशें येवन बसल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयल्या बरी जायत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमी बसल्यार तुमच्या काळजा लागीं तो उलयता आनी काळजा लागीं तुज्या उलयलो जाल्यार जिणे कितें जाता पळया न्ही गी काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक. उडोली पाद्र्याबान सांगलां पिडेचो ल्हानशें एक पाताक ते फोंडांत घालता वय मू एक वायट चिंता तुका आनी म्हाका कितें करता फोंडांत घालता एक ल्हानशी आशा कितें करता फोंडांत घालता. पूण हें देवाचें उतर कित्याक त्या फोंडांतले तुका आनी म्हाका वयर काडूंक पालकी सारकें करूंक दोंगर सारकें करूंक सगळें जिवीत तुजें म्हणजे समातट्ट करूंक लेवल करूंक मोगाळ बाबा भयणानो ह्या खातीर आसा. आतां तुमी सांगा फ्रिज पाड जालें खंय व्हरीची फ्रिज पाड जाल्यार फ्रिज रिपेरी करतले लागीं वय मू टीव्ही पाड जाली खंय व्हरीची हय विजय ब्रदर मॅकॅनीक आसा टीव्हीचो विजय ब्रदरा लागीं ओके. मागीर एसी पाड जाली कोणा लागीं व्हरीची एसी मॅकॅनिका लागीं. तुज्या एकावंट बुकांत गडबड आसा पयशांची गडबड जाला खंय वचाची बँकाक वचाची. आतां तूं देवाच्या हातांत हाताचें काम तुजें थंय गडबड आसा खंय येजें तुवें देवाच्या हाताच्या कामांत कांय गडबड जाला वायट रिगला आशा रिगला पाता रिगला तुवें देवाच्याच पांयां दळा येजे आनी खंयसरी तो तुका रिपेरी करिना. तूं एसीच्या अंगडीत वचून म्हजी तकली सामान आसा बाबा म्हणल्यार काला म्हणटा तो बँकांत वचून सांग म्हाका एक ल्हानशें पाताक आसा बा पाता बिताक सोड फिक्स डिपॉझीट करताला राव म्हणटा तो वय मू बँका घरा पाता जाय. मुगाळ भावा भयण्यानो पळया तुज्या आनी म्हज्या बादशेवे खातीर एक उतार आयकूया आमी. जुदाचें पत्र वस्वर 1:3 आनी 4 वाच बाबा पयलें 3 वाच हें हर एकल्याच्या बादशावे खातीर जुदा जूड चॅप्टर 1:3 आनी 4 वाच म्हाका दिसता एकच वस्वर आसतो तांत. मोगाचे न्हू तुमचे आनी आमचे बाचावे विशयान तुमकां बरोवंक हांव अत्रेगन तयार आसतना संपूर्ण आनी स्पश्ट तरान भक्ताचे ताब्यान दिल्ल्या भावार्था पासत थिरासणेन तुमी झुजूंक तुमकां उलो दिवचे खातीर तुमकां आतांच बरोवचें म्हाका गरज पडली. पळया पयलेंच सांगता बरयणार कित्याक म्हणटा हें उतार तुज्या आनी म्हज्या बादशावे खातीर खंय कित्या खातीर बादशावे खातीर. सकाळी भावानी उल्लेख केला भावार्थ असल्यार पावना त्या भावार्थांत आमी कशें रावाजी थीर रावाजी आनी अखेर पर्यंत थीर रावोंक आसा वय मग ताज्या मदें जायतें येतलें तातूंत थीर रावोंक आसा. तुज्या आनी म्हज्या बादशावे खातीर एक उतार सांगता हें उतार कसलें आयका आतां 4थी वळ वाच. कारण हाचे आदींच शिक्षेच्या फैसलाक पात्र जाल्ले थोडे जण गुप्तीनिशी तुमच्या मदें प्रवेश जाल्यात. देवबिरान नातलेले मनीस ते आमच्या देवाची कृपा वेबिचारान दुरुपयोग करतले आनी आमच्या एकल्याच धनिया आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक तिरस्कार करतले. देवाची कृपा तुका आनी म्हाका कित्याक आसा तुका आनी म्हाका सुटके खातीर वय मू
बादशावे खातीर वयमू सस्तीक जिविता खातीर वयमू. पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा, थोडे जाण ती कुरपा कशी व्यर्थ करतात, व्यभिचारांत व्यर्थ करतात खंय. ह्या भावांनी सकाळीं उल्लेख केलो आनी सांत पावलूच्या सभेंत कितें चलून आसलें पूर आमकां सांगलें वयमू. झगडीं आसलीं, न्यायाची झगडीं आसलीं, मात न्हय तांकां पवित्र स्नानी मेळिल्लें, आत्मीक देण्यांनी ते भरिल्ले. जाल्यारय तांच्या सभेंत कितें आसलो, व्यभिचार आसलो. भावान कितें म्हणलें की म्हळ्यार जावं पुरो ह्या सभेंत आसूंक पुरो म्हणलें वयमू. आतां व्यभिचार म्हणल्यार कितें, मोगाळ भावा भयणीनो पळया, आमी संवसाराच्या खंयच्याय एका ना एका गुलामांत आमी पडल्यार तो देवा लागीं आमी आदारचो व्यभिचारच वयगी न्ही. उडोली पाद्रेबान सांगलाच्या दुसऱ्या वाचपान सांगलें संवसाराचो मोग आमकां नाका. हें जायतें आसा. संवसार म्हणटना पूर आयले वयमू. त्या मोगांत खंय आमी चिटकाल्या तर देवा लागीं आमी एका रितीन व्यभिचार करनासा. आतां हें कोणाक आयका देवाचें उतर, हेडिंग वाच बाबा, तें कितें म्हणटा, फटकेरे शिकोणदार. हें कोणाक, हें तुमकां न्हय, हें म्हाका. हें उतर हांव म्हाका लागू करता. कशें लागू करता गे म्हणल्यार, आतां देवाचें उतर पयलीं हांवें म्हज्या कुडीक दिवंक आसा. हांवें कोणाक दिवंक आसा, म्हज्या कुडीक हांवें दिवंक आसा. म्हजी कूडच म्हाका आयकना जाल्यार म्हजी सभा तुमकां म्हाका म्हजी सभा तुमची ही सभा तुमी म्हाका आयकतात गी. म्हजी कूडच म्हजें उतर आयकना तर म्हाका सभेंत उलोवचो अधिकार ना, हक्क ना. हांवें समजाचें, हांव समजलां. पयलें म्हज्या कुडीक हांव दिता उतर, म्हजी कूड आयकता जाल्यार मात हांव ते सभेंत येता उलोवंक, ना जाल्यार हांव सभेंत उलोवंक योग्य ना. सांत पावलो म्हणटा न्ही गी, ताणें एका जाग्यार बरयलां, म्हजी कूड हांव दंडयतां कित्याक स्पर्धेक आपयल्ल्या उपरांत खंय म्हणे हांवच फाटीं पडोन ह्या सवालान म्हणली भिरांत म्हाका आसा म्हणटा सांत पावलो. हांव तुमकां उतर दिवच्या पयलीं म्हज्या कुडीक दिता, ती कूड भगवता गी सलवाता गी आयकूंक तयार आसा गी, गुलाम जाता गी, जायना देवाच्या उतरां उपरांत हांवें सभेंत येवचें. हें भोव गरजेचें. कालच्या आराधनांत फादर जेरीन सांगलें, देवान तुका आनी म्हाका खंय आसल्या खंय तावन हाडला, खंय तावन उखलिला, मानाचो महिमेचो आज मुकुट घाला, ना फावो आमी आज फावो केला वयमू, वय की नाही. ह्या भयणीन दिल्लें काल देवाचें उतर आयकलें गी तुमी, कशें आमचें तें आसात मोने देंवचार आनी कशें कशें ते एक एक उतार आयकतना सुटोन वेतात. म्हजें तें आसलो एक देंवचार गेला काल मोनो देंवचार, खंयचो म्हूण सांगना नाल्यार तुमचे भितर इकोवंक. त्या भयणीन सांगलां एकला थंय गेल्यार आनी एकला भितर तो रिक्ता म्हणून. आनी तिची साक्ष तिणें दिला. पयलीं हांवें एक फावटी भावार्थाची साक्ष दिली, पूण म्हजी जिणी तशी नासली. जिणी नासतना हांवें दिली. 6 म्हयने त्या साक्षी खातीर हांव वळवळ्ळी म्हणलें त्या भयणीन. मागीर युट्यूबार येयल्यार तुमी आयका. 6 म्हयने हांवें कश्ट काडले, 6 म्हयने म्हाका दोसलें, पूण आतां धैर्यान भावार्थान जिणी साक्ष जावन उलयता म्हणलें त्या भयणीन वयमू. आतां खंयचोय देंवचार तिका नाडिना, ह्या म्हाकाय नाडिना. कसलोय व्यभिचार, संवसाराचें गुलामपण आमी आज आयकलां नितीन भक्तीन देव भिरांतीन आमी मांडून हाडया. कसलें जिवीत तुवें आनी हांवें जिवंक आसा मोगाळ भावापणी. एक एक घडिता म्हाका आयकताना धाकल्या खातीर हांवें सांगचें. फाटल्या दिसांनी म्हज्याच कुटुंबाचो भुरगो हांगा आयला, वस्ती रितीर केला, देवाचें उतर आयकलां, पुरो जालां. म्हळ्यार संवसार कितलो एक भिरांकूळ पळया, कसो भावार्थ्यांक गुलामपण घालता म्हणच्याक सांगचें हांवें. गेले त्या हप्त्यांत, ताच्या पयल्या हप्त्यांत खंय तो लग्नाक गेला. लग्नाक गेल्ल्या कडेन ताणें कितें केलां, आमी लग्नाक वचोना, ताणें ताच्या डिपीन तो व्हिडियो घाला. आतां एक ट्रेंड खंय नवें ट्रेंड, सोऱ्याचो ग्लास आसा पळय, सोरो घालन ताका उजो पेटोवचो. उजो पेटोवन तो उजो समेत कितें करचें, तोंड उक्तें करन गळ्यांत घालचो. हें भयण शांती पळय येवन म्हाका म्हज्यालें सांगता हळे, सोऱ्याक उजो दिवन गळ्या भितर घाला पळय म्हणटाना हांवें म्हटलें आतां कांय उलयनाका, वगेर राव. तो उजो वचोन आनकटी लासून कॅन्सर जावन नाकांतल्यान तोंडांतल्यान रगत भायर येता पळय, ते दळा सांग म्हटलें हांवें. तो सोरो भितर वचोन आनकटी लासून बुराक जावन नाकांतल्यान तोंडांतल्यान रगत भायर येता पळय, कॅन्सर जावन, ते दळा त्या भावाक सांग हांवें सांगता म्हटलें हांवें. जेन्ना आमी सोम्यांची कृपा खंयच्या एका ना एका व्यभिचारांत आमी बदलिता, मोगाळ भावा भयणीनो, ताजी शिक्षा तुका आनी म्हाका बरोवन दवरलेली आसा, बरोवन दवरलेली आसा. तुमी जाणात जाकोब आनी एसाव भाबा वयमू, देव कितें म्हणटा, हांवें जाकोबाचो मोग केलो तसो हांवें एसावाचो मोग करूं ना म्हणटा. कित्याक म्हणटा देव? एसावाक कितें देवान दिल्लें म्हणलें ताचें वॅल्यू कितें म्हण ताका कळीत नासलें. देवान ताका म्हालगडपण दिल्लें, पेहलोटा म्हणटात हिंदींत, आशिर्वाद ताका दिल्लें. त्या आशिर्वादाची ताका किंचित पर्वा ना, जाणवाय ना, समजणी ना. देवान दिल्ल्याचें वॅल्यू ताका कळीत नासलें.
जाकोब धाकटो वय मू ताका दिवना जाल्यार पळया व्हडल्या भावा लागीं असल्या आशिर्वादाचे व्हॅल्यू कितले म्हण ताका कळीत आसा जाकोबाक. आज तुका आनी म्हाका देवान कितें दिलां म्हणल्यार ताचें व्हॅल्यू तुका आनी म्हाका कळीत आसा जी ताचें मोल तुका आनी म्हाका कळीत आसा जे मोगाळ भावा भयण्यानो. तेन्ना मात्र आमी त्या भावार्थांत त्या एकवटांत त्या सोम्याच्या रक्तांत मासांत कुडीत आमी एक जावन जिवंक जाता. येसावाचो हांवें मोग करूं ना म्हणटा सरस्वर वय मू. फरक कितें कळटा गे तुमकां. येसाव निमाणे पर्यंत येसाव जावनूच उरलो पूण पसयनार जाकोबाक ताणें देवाची वळख दिली ताका इस्रायल केलो आशिर्वादांनी भरलो. आज तूं देव तुजो मोग करता मनशाचो साक्ष कितें म्हळ्यार देव तुजी साल बदलिता पळयल्लें. देवान येसावाची साल बदलूं ना निमाणे पर्यंत तो येसावूच जावन उरलो तसोच उरलो. पूण जाकोब निमाणे पर्यंत पसयनार जावन उरलो गी ना. देवान ताचो मोग केलो देखून अर्द्यार देवदूताक धाडून ताका दिंबयेर घालून मागणें कर ताची साल ताणें बदलयली. आज देव तुजो मोग करता जाल्यार तो पवित्र आत्मा धाडून तुज्यानी म्हणजे साल पयलें बदलिता मागीर तो तयार करता. देखून देवाचें उतर ऐका. ती कृपा देवाची जेजू क्रिस्त त्या धनियाक आमी परत्यान परत्यान कुर्सार मारता म्हणटा जाय गे आमकां. आतां असल्या कोंडांत केंडांत तूं आसाय जाल्यार तुवें कितें करी जी हुडोली फादर जेरीन सांगलें आमी आयकुया परत्यान आयकुया तें उतर. त्या पथकांत आसाय त्या वेबिचारांत आसाय सोम्यांक तुवें दग दिलाय कुर्सायलाय परत्यान परतून जाल्यार एक देवाचें उतर आसा तुका आनी म्हाका. तेंच जावन आसा म्होवां प्रास गोड होडोली फादर जेरीन काडलां. साम 119 वर्स 103 ऐका. कीर्तन 119 अवस्वर 103 वास बाबा. तुजे बसवणी म्हजे जिबेक कितली मधुर. तुजी बसवणी म्हज्या जिबेक कितली मधुर. म्हज्या तोंडाक मोवापरा चड गोड. आमकां जायत्यांकी थोडी हांगा आसल्यांक जावंक पुरो जायत्यांक्या आमकां ह्या देवाच्या उतराची व्हॅल्यू कितें मोळ कितें सकत कितें म्हण जायत्यांक आमकां कळीत ना. तुमी अमेरिका फ्रांस या ब्रिटन ह्या देशांत कोणी राष्ट्रपती जाता जाल्यार तो हातांत कितें घेता तुमी जाणात गी. पवित्र पुस्तक घेता. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें ट्रंप प्रेसिडेंट जातना कितें घेता जाणात गे हातांत बायबल घेता पवित्र पुस्तक घेता. आनी ताणें आदल्या आपली प्रेसिडेंट जाताना कितें सांगलें म्हण फादर जेरीन सांगलां आमकां. कितें सांगलें. हांव खाली अमेरिकाचो मात्र प्रेसिडेंट पूण म्हजो जेजू सगळ्या युनिवर्साचो सगळ्या संवसाराचो तो प्रेसिडेंट म्हणून. कोण जेजू तो सगळ्या संवसाराचो प्रेसिडेंट सगळ्या युनिवर्साचो तो प्रेसिडेंट म्हणलें ताणें. पळया परतून विंचून आयलो गी येवना. पळया जेजूक साक्ष दितना तो सकला पडोवंक सोडिना. सोम्याक उखलितना तो सकला पडोवंक सोडिना. सोम्याची पक्ष घेतना तो तुका सकला पडोवंक सोडिना. पूण आमकां बेजार पावनाका. थोड्या क्रिस्तांवांक हांवें पळयलां कारार वेताना गाडयेर वेताना बायबल नाका पेटो गी माजार गी तोंडा लागीं किस दिवं. पेटो घेवन माजरां मांडयेर घेवन पेटे घेवन जिणी पळया खंय गेला आमची. जायते दाखले आसात. हाज्या पयल्या पाद्र्या बानान एक दाखलो दिला बरो एक दाखलो दिला. घर बेजमेताक याजाक येता वय मू. घर बेजमेताक याजाक येतना पुरा घरां बेजार जातेर मागीर गुरकाराच्या घराक लास्ट जेवण आसता कळिताय तुमकां. बरो करून जेवण घेवन तशेंच जेवण दवरलें. गुरकार निमाणें घर घर बिंदोच्या बेले जेवण केलें बरें करून जेवन गेलो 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 मागीर दुसरे दीस पळयतना आमचे स्त्रियो इल्लेशे पळोवच्यान पुरा सांबाळच्यान दिले बुद्धवंत तशें करून घोवाक सांगलें खंय अळे काल पाद्र्या बायल्लो पळय आमचे एक कुल्यार घेवन गेला. कितें घेवन गेला कुल्यार पाद्र्याक घेवन गेला म्हणटाना आनी म्हणलें सोड सायबिणी एक कुल्यार न्ही गे वयल्यार कितें जालें. सोडचें कशें आमी सोडूंक तयार आसाय. सोडचें कशें तेंच फुडें इसार पळय पाद्र्या बाक हेलांगी नांगी हेलांगी नांगी म्हणून जाल्यार कितें करचें गोवाक दाक्षण म्हज्या बरी इसार ना. अशें सगळें वर्स गेलें. एक वर्स ते गेलें आनी एक वर्सा परत्यान डिसेंबरांत कितें आसा घर बेजमीत आसा. घर बेजमीत आसतना पातोच पाद्र्या परत्यान आयलो इका इका भरला भितर एक वर्सा जावन कितें ना हेजें घर बेजमीत कोणाक जायची. तो उदक खंय उडोवन दी कुल्यार खंय आसा आमचें. हिच्या भितरूच दोन गोवाक एक वर्स जावन सांगून आसा इसार म्हण ताणें विचारूं ना कुल्यार न्ही म्हण. हिणें लास्टाक कितें केलें विसारंत सोडलें. फादर त्या पडी तुमी आयिल्ल्यात आमचें एक कुल्यार दिसाना
म्हणटाना पाद्र्याबानच म्हणलें काय वय गी कुल्यार मेळो ना गळा तुज्या बायबलांत हांवें दवरिल्लें वय गी बायबलांत दवरलें म्हणटा बायबल उक्तो केलो पाद्र्याबा मुखार पळयतना बायबल उक्तो करनासतना कितलीं वर्सां जाल्यात तुमी उक्तो करनासतना कितलीं वर्सां जालीं 3 गी 4 हाज्या पयलीं हांवें एक जोक सांगुल्लो एक आवय पाद्र्याबालागे कंप्लेंट घेवन गेली खंय फादर चोर फादर हाडटांग चोर भुरगो खंय दवरल्यारय पयशे काडटा खंय दवरल्यारय काडटा फादर त्या डब्यांत ह्या डब्यांत काटये पोंदा मिरसांगेचो डब्बो जिराचो डब्बो पुरो जाल्या फादर काल करचें इल्लें बेश्टाया समजया म्हणटाना कांय करचें नाका बाये एक काम कर आनी मुखार पयशे खंय दवर पळय तुमी सांगतात पळय तुमचे भुरगे पयशे चोरता जाल्यार खंय दवरा आजकाल तुमी जाणात तुमी पयले ल्हान भुरगीं आसतना वता सामू ल्हान भुरगीं कोणी आसल्या तुमी पयले न्ही हांव एकलोच ल्हान भुरगो तुमी बरो आदाव बरी वडोल सांगल्या बरी रेडीमेडच गी 20 वर्सांची आयिल्ल्या ती ना न्ही गी आं ल्हान भुरगीं आसता तुमकां मम्मी डॅडी आवय मागून हाडा म्हण काही धाडटली गी पुरा मैजे बरी रायाच्या घरांतलीच दिसता म्हाका दिसता हांव एकलो मात भिकारी गी म्हणून काय म्हणजे मागोवन हाडा इल्लीशी साखर हाड फाल्यां दिता इल्लें मीठ हाड फाल्यां दिता इल्लें गोड हाड फाल्यां दिता म्हण सांग म्हण धाडलां गी धाडलां वय मू आतां तुमी वेतात गी मागूंक कितें मागतात आतांच्या भुरग्यांनी गोड दी साखर दी चाय पिठो दी मागना गी चार्जर आसा गी वायफायचे पासवर्ड आसा गी आं तूं आतां तुमी सांगा आं कोणी म्हणे मीठ साखर मागूंक येतात गी ना चार्जर दी पासवर्ड दी हें जायचे लोकांक आतां मागचेंय बदललां वस्तूय बदललां सगळें बदललां पुरो पेशान नवें जालां आतां हांगा कितें म्हणटा परत वास भावा ते उतार वास परत तुजी भासवणी म्हजे जिबेक कितले मधुर मोवा प्रास गोड दुदा प्रास चड सर्गींत हांव वळता मोगाची जर आणखी मुखार आयकया किर्तनाचो बूक ऑफ 19 10वी वळयका साम 19 वर्स 10 वास बंगारा प्रास ते मोलादीक शुद्ध बंगाराचे राशी प्रास मोलादीक मोव प्रास ते गोड पळयंतले गळतल्या मोव प्रास गोड म्हाका अब्रामाचो उडास येता तुमकां येता गे अब्रामाचो उडास येता गी अब्रामान भांगार आनी रुपे रास करून घाल्लें खंय कशें घाल्लें रास करून घाल्लें पूण ताचें ध्यान भांगाराच्या राशीर आसलें की देव कितें सांगता ताजेर आसलें पळया न्ही गी भांगाराची रास तेका दिसना अब्रामा वच सोड आनी थंय वच भांगाराची रास सोडलो आनी खंय देवान सांगलें थंय गेलो ध्यान पळया आज तुमी एक दिशी करया म्हणी 4 पट्टू कांकणां दवरनाका तुमी आतां मोतीन चिंतून आसात 4 पट्टू कांकणां ती आनी एक दिशी करया म्हणी आनी एक दिशी ब्रेसलेट आसूंक बरो ती आसा गी ना गी म्हजी थोडी शेजारां आसात म्हजी शेजारां ही एंड्रो आनी शांती केदाळा घर सोडून वेतात गी म्हण तांकां खंत कित्याक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी गेल्या त्या हप्त्यांत नाल्ल काडले आतां नाल्लाक भांगाराचें मोल जालां कळिताय तुमकां आई वता नाल्ल खंय केजीक आतां कोणी तुमचें भांगार सोरूंक येनात आतां नाल्ल एका भितर नाल्ल भायर दवरनाकात आतां आमी अर्जंटार ते नाल्ल काडून आयल्या इल्लें दांपणकर घेवन आयिल्ल्या काल वेताना एक 2-3 गोणी नाल्ल नात म्हाका खंत ना म्हाका ती खंत ना नाल्ल गेले म्हण म्हाका खंत पळय हांव आनी शांती शुक्रार शेनवार केदाळ येता गी म्हण हांगा राखून रावता म्हजे शेजारचे हे केदाळा घर सोडतात गी म्हण राखून रावतात म्हजी आशा पळय तांची आशा पळय म्हाका ती खंत ताणी सगळे जाल्यार भांगारा प्रास चड म्हाका मेळटना ते पट्टू नाल्ल कोणाक जाय उरल्यार परवां दितलो येवच्या हप्त्यांत मोगाळ भावा भयण्यानो तुजी भासवणी आतां भासवणी म्हळ्यार तुमकां हांव सांगता आतां हो सगळो बायबल तुमी मोवांत बुडया बायबल मोवांत बुडोवन असो उबारतना एक थेंब आतां मोव देंवता गी देवानात ही पळया फळयेंतले देंवतेले म्होव म्हणल्यार हे पवित्र बायबलांत देवाचे भासवणे आसात वय मू ते एक थेंबो एक भासवणी जावन देंवतात मोगाळ भावा भयण्या समजता मू एक भासवणी
फळयेंतले आमचो भाव ब्रदर विजय देवाचे उदर तेन्ना खेदाळारी विचारता मोव खेलांगी म्हणटा वय म्हणटात फळयेंतले गळचे मोव खेलांगी म्हणटात आतां आसतात घाल अशें करी शकी नाका अशें कर घेवन हां मोगळ भावापण पुणून थोड्या ह्या क्रिस्तांव लोकांक काल त्या मोवांची रूच या कितें त्या देवाच्या उतराची रूच कळीत आसा की सारकें हांवें एका शिकोवण्यान पयलें सांगिल्लें दाखलो एक हांवें सांगलो पयलो सुमार टायम जालो मांकडा लागीं मांकड आसा मांकड वळखतात न्हू मांकडा मुखार एक केळें दवरा एक भांगराची बिस्कीट दवरा मांकड कितें काडटा कितल्या पटावट आमची जाप पळय काय म्हणले चिंतला की ते बिस्कीट काडटा म्हणून ना निंगी चिंतल्यार ते बिस्कीट काडताय मांकड त्या बिस्कीट असले 1000 घडा येतात मांकडा कळीत आसा आता सांगा कोण मांकड आता सांगा हां जायती ह्या मांकडाक सरी करी येता आमी आनी तो असले जणवाय बसवणे जिवीत आज जायत्या लोकांक कळीत ना रेतेर गी येवच्या आपल्यात आसतली हांव रोसाक वेता हांव खाजाराक वेता हांव फंक्शनाक वेता हांव मरणाक वेता आनी काय तो परत्यान मरताय एकच पटेन मरचे हां हांगा वस्ती रेतेर आल्यार व्हडना मरणाक कसो कितें एकच पटी मरचो न्ही तो काय परत्यान मरताय आज या बसवण्याचे मोल कोणाक कळीत आसा या जिविताचे मोल कोणाक कळीत आसा या भांगारा परस वर्थे आसल्याचे मोल कोणाक कळीत आसा आज तुका आनी म्हाका कळीत आसा गी ना आसा बसवणे देंवतात पळयेंतले मोव देंवल्ल्या बरी बसवणी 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 सकाळी जावन कितले बसवणे तुमकां देंवल्ल्यो कशी मनां नितळ जाली कशी काळजां नितळ जातात कशे आत्मे खतरातात हांगा सतान मोव खंयच्याय मनशाचो हात मोवांक लागना बाय प्रोडक्ट जाता मोव सीदा सरस्पर देव मुसांक आज्ञा दिता वच तो रोस पिये आनी मोव वचून पळयेंत सोड म्हणून मुसा कोण आज्ञा दिता सरेस्पर आज्ञा दिता वचून तुका आनी म्हाका धैर्य आसा मुसा लागीं वचूंक आं मोव तो दिता मात न्ही ताजें प्रोटेक्शनय करता मूस मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी तशेंच देवाचे उतर घेयजे मात न्ही ते राखाजे भितर सांबाळीजे कशें मूस तें प्रोटेक्शन करता कोणाक लागीं येवंक दिवना दिना तो तशें आमी तशेंच हें उतार म्हणलें भितर आसतना प्रोटेक्शन करीजे काळजा लागीं तुज्या खंयच वायट येवंक कशेंच मेळ्ळें येवंक सोडूंक नजो तुवें आनी हांवें त्या प्रमाणे ताजें प्रोटेक्शन करीजे उतरांचें जेजूनच म्हणलां न्ही गे थोडीं खरी ना देखून थोड्यांक जेजूचें उतर आयक माते वच वांजेला वचवर 7 6 वास बाबा थोडीं खरी ना देखून जेजू कितें म्हणटा आयका पवित्र म्हूण लेखतात ते काण सुण्याक घाली नाकात तुमचे मोतया दुकरा मुखार उडय नाकात आतां म्हाका तुमी सांगाची सुणी कोण आनी दुकर कोण आमी खंय नाका सुणे कोण म्हणनाका सुण्याची एक संवय आसा न्ही गे कसली संवय आसा सुण्याक वंकिल्लें परतून खावची संवय न्ही गे आनी पेद्रून परत्यान ताच्या पत्रांत तें बरयलां वय मो थोड्यांकी ती मुळावी वळख समजणी मेळा नासलेलीच जाल्यार बरी आसली म्हणटा देवाची वळख कित्याक सुण्यान वंकल्ल्या बरी वंकून परतून खेळ्ळ्या बरी ते खातात म्हणटा पावल ह्या दुकराक एक संवय आसा कसली संवय आसा दुकराक ताका कितल्या बरें कर धुवन न्हाणोवन शॅम्पू घालन पावडर घालन पल्लाखेर बसून हेल्यार तो चिकोल पडल्या कितें करता परत्यान पडटा हांव पडोना हांव उठला लास्ट वरें गी पडलोंच म्हणून परत्यान तेंच गी मुखार वचोंक आसा गी ना जिणेंत मुखार वसा सांपवलून बरें सांगलां कोण पडला ताका न्ही कोण उबो आसा घट्ट उबो आसा ताका सत्राय म्हणला पडलेल्याक सत्राय पडलेल्याक देवान सोडला वसोन तो ताजी सत्राय ना सत्राय तुका आनी म्हाका उबे आसल्याक आसा पडलो गेला देवी ताज्या खंतना देवाकी खंतना तो खुद्द पडून गेला पण उबे आसल्यार तुका आनी म्हाका सत्राय आसा त्या पेट्यां बरी जायनाकात त्या दुकरां बरी जायनाकात वंकल्लें करना म्हणलेलें परतून खरी नाकात ह्या सोडिल्लें परतून धरी नाकात म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त ते दळा मात्र ह्या उतराचें मोल त्या उतराचें व्हॅल्यू कितें तुका आनी म्हाका कळटलें मोगाळ भावा भयण्यानो नाजाल्यार आमकां कळना म्हणून बूक वचवर 24:13 वळयका प्रवप 24:13 वास कितें म्हणटा 24:13 वास म्हज्या पुता मोव खा कितें खा पळया
तुम्ही मोव खाताना एक लोटो घेऊन गट्ट पी येतात की कितें करता बरें इल्लेशें निंगे हांगा लागून ह्या कुलेरान घेवन मात्र निंगे मोव आतां म्होवा प्रास बरें म्हणलें चड बरें म्हणलें आतां कितें म्हणटा मोव खा सांग कित्याक तें बरें फळ्यांतले थेंब्यांनी व्हांवते मोव जेबेक गोड लागता. आतां मोव खा म्हणल्यार होडोली पाद्र्याबान सांगलें देवाचें उतर कितें करीचें आमी खायची हेजे केल्या कितें म्हणलें तो कोवळो खा म्हणलें. हें देवाचें उतर आतां बरें म्हणटा मात न्हय मोवा प्रास गोड म्हणटा मात न्हय तें तुवें आतां कितें करीचें खायची. आतां बायबल चाबन खावचो न्ही खायचें म्हणून सांजे भितर कसो खावचो ब्रदर म्हणून इतलो दाट. तुमी आतां इतलीं जाणांक आसात न्ही गे मोवाचें मोल तुमकां कळीत आसा गी चड म्हारग म्हळ्यार कितल्याचें मोव आसा म्हारग म्हणल्यार आमच्या बनू लटल मेळटा तें न्ही चड म्हणल्यार म्हारग म्हणल्यार 1 kg कितले आसा 200 400 गे आनी 1000 2000 आनी कितले पळया तुमी गुगलांत घालना पळया गिन्नेस बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड तातूंत आसा 2021 तावन तें एंच आसा येदोळ पर्यंत. म्होवा पैकी बरें म्होव म्हणल्यार हांगा टर्कींत सेंच्युरी हनी म्हणून आसा सेंच्युरी हनी 1 kg 26,000 पावंड ताजें मोल 26,000. दुबयचें 1 लाख दिराम इंडियाचे 22 लाख पाकिस्तानाचे 72 लाख 1 kg मोवांक. हें तुज्या बरी म्हज्या बरी आसलें हें मेळना हें खडपांतलें मोव रायांक की व्हडल्या व्हडल्या मनशांक मात्र तें मेळचें आनी अप्रूप तें पुरो जाणांक कितें मेळना. हांव कितें आतां त्या एका 26,000 72 लाख हांव तें म्हणना हांवें म्हणचें कितें गे म्हळ्यार त्या मोवा प्रास चड म्हारग आनी मोल अदीक कितें गे म्हणचें हांवें. हें देवाचें उतर हें खा म्हणटा ते फळयो खा ते बसवणे खा म्हणटा ते बसवणे धर म्हणटा काळजांत. तुमी आयकतात पळय आज तें फाल्यां घडतलें तुमी कितें आमेन म्हणटा तें जातलें देखून हें खा. आतां तुमी खावचें म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार हांव म्हणटा भुरगीं ना जाल्यार भुरग्यां जातलें आमेन म्हणचे पट्टा खालें तें मोव म्हणून. पिडेस्त गूण जाता म्हणटना कोणा पिडा जाताना कितें म्हणाची पट्टा आमेन म्हणाची. रीण तुज्या फारीक जातलें म्हणटना पट्टा आमेन म्हण खायचे खाया आशिर्वाद वळटा कृपा वळटा बसवणे वळटात खाया बसल्या कडेन खायचे बायबल खावचो न्हय ते बसवणे खाया उतरां खाया गिळा काळजा कडेन उलया म्हणलें हॉटेल पाद्र्याबान. कोणा लागीं उलया बायले लागीं कांय फायदो ना उलोवन घोवा लागीं कांय उलोवन फायदो ना. तुज्याच काळजा लागीं उलय देवाच्या काळजा लागीं उलय त्या दळा खाया म्हणटा. या निर्गमनाचो बुकावस्वर 3:8 ओळयका एक्सोडस चॅप्टर 3:8 पुर्विल्या परजेक सरस्परा देवानी म्होव कशें दिलां पळया. देखून तांकां इजिप्त घरांत थावन सोडूंक आनी दूद आनी मोव वळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक दूद आनी मोव वळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या हित्तीतांच्या आमोरितांच्या पेरेजितांच्या पुरो खंयच्या देशाक खंयसर व्हरूंक देव आशेतलो इस्रायल परजेक दूद पळया देवाचें योजन पळया. दूद आनी मोव म्हळ्यार मनशान केल्लें न्हय मनशाच्या हातांत बाय प्रोडक्ट मनशाच्या हातांत लागिल्ली वस्त न्हय देव डायरेक्ट दिता ती वस्त तुका आनी म्हाका देव दिवंक शकता केदाळारी. आमकां आज कितें जायची आमकां चडावत न्ही आज बेकरेचें फूड न्ही ते कालें पुराय आनी पेजे बदला कालें पिझ्झा आयला पाद्र्याप केदाळारी म्हणटा न्ही खावन जाला तर कालें बेबे माणके उडोली बाबा रिक्षान सकाळी एक सत्राय दिला कोणाक तीद विताना बेश्टयताना कितें करता कितें खाई जायना खंय न्ही गे. आतां एक म्हाका बरें लागता सभेर आतां तीद विताना बेश्टयताना कांय उलयना तोंड बंद करून बसतात माणक्या बरी दोळे मात्र दोळे बरें माणको पळयलाय तुमी तोंड कोण बेश्टयता तीद विता देवाचें उतर तुवें दूद आनी मोवळच्या देशाक वसाजी. आतां तुमी सांगा बसल्लीं दूद हें बारीक कश्टांचें कामगी सुलाभ हेचें दूद काडचें या मोव
मुसाण घेवन मोव करचें कश्टाचें काम सुलाबाचें काम. आं थोड्यांनी कितें चिंतलां दूद आनी मोव म्हणल्यार देव अशें चुकलो ना. कश्ट आसा जिवीत काडूंक. जिवीत मेळोवंक कितें आसा कश्ट आसा. आतां हांगा आसल्यार सगळ्यांक आमकां दूद आतां गाय बांदल्या दूद काडून जातलें गे आमकां. एक कोंट मारल्यार बरो. तुजो आयचो दीस गेलो. खंयच्या आराधनांत ती आतां बरें जावचें ना मागीर. आतां वचोन नाल्यार मोवाची तट्टी आसा फळी आसा वचोन मोव काडून तुवें शिकी मुखार कित्याक आं असो जातलो. थोड्यांक हेरडाय लागल्यार हेरडाय पुसतना एलर्जी आसता वय मू मांडो येद्दो जाता. हांव कतार आसतना केरळाचो एक मनीस आसलो आयजक म्हणून आयजक लोबो म्हणून. तो टॅलिक्लार्क असोच आसलो म्हज्या बरी. एक दीस आयला मांडो इतल्या मोठो जाला. अरे कितें जालें बाबा म्हणटाना ताणें तेका हेरडाय लागल्ली पुसल्ली. ते ताका एलर्जी आसली खंय. आयजक लोबो कितें रे आयजक कितें रे म्हणलें वच्चा आयजक. आयजक जाला पुरा फुगला. मोवा मुसाबल्या कशें जाता. थोडे मूस इतले विकाळ आसात 5-6 मूस साबल्यार पुरो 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 ताका. कश्ट भारी कश्ट सुलाबाचें काम न्ही. आयच्या वचपान तुमी आयकलें न्ही अरण्यांत एक थाळो बोब मारता म्हणून आयकलें वय मू. कोणा विशयांत ताजें खाण कितें आशिल्लें ताजें वस्तूर कितें आशिल्लें. आयकोया आयकोया कोणे म्हणलें जिन्स पॅन्ट आमी आयकोया. माथेवाचो वांजेला वचवा रे 3 ओळ 4 तान 6 पर्यंत आमी आयकोया. ताजें खाण कितें ताजें वस्तूर कितें कशें आसलें ताजें पळय आमी. जुवांव कर्यालोव्यांचे वस्तूर न्हेसलेलो. जिन्स पॅन्ट घालतलो गी. आतां पळय स्लीवलेस आयलां पळय ते घालतलो गी. बाबा रिक्षानान बरी शिकोवन दिली न्ही गी गेल्ल्या हप्त्यांत. म्हज्या लागीं तूं कांय नासलें आसल्यार सोडता आसलो. हांव पेशाना करिना. ह्या ताणें सांगलें खंयचेंय म्हाका लक्त जावना. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमी बदलोवन सारकें आसून बसता जाल्यार आमकां कांय उतार घेवची गरज आसा ना खंडीत ना. म्हाका आतां सादारण म्हणटा खंयचें उतार घेवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार हांव त्या हंतार बसलां आतां. तुमी थोडीं आसात गिनात पूण नवीं कोण आयिल्ल्यांक गरज आसा गिना. पयल्या दिसा आयिल्ल्यांक तांचे कितें पालकें आसा फोंड आसा दोंगर आसा आसात गिनात पातकां आसात. पूण आमी एका नितळ जाल्लीं आसांव गिना. आमी नितळ जावन मस्त वर्सां जावन आयल्ली आनी आमी सोंसणीकायेन बसाची. कशें बसाची नव्याक आयिल्ल्याक तें आयकून जिणी बदलूंक ताका आमी अवकाश दिवची. पूण थोड्या जाणांक ती सोंसणी कांयना. वो उलयल्यांच उलयतात सांगल्यांचें सांगतात. तुजे खातीर न्हय एक नवो आत्मो आयला एक नवो देवाचो भुरगो आयला ताका बदलावण्या खातीर. आमी कितलीं सतां जाणां जाता जाणां जाल्ल्यान आमी सोंसणीक जायची. आतां वस्ती तरेन तुमी आयकलां जावंक पुरो वय मू. पाद्र्याबाची शिकवण दिल्लीच शिकवण दिता कोणाक तुमकां भोगता गी. म्हाका भोगाना 50 रेतिऱ्यो जाल्यो म्हाका भोगाना. कित्याक म्हळ्यार तें उतार आतां 25 जाण रेतीर केल्ले आसात एकलो करिनातलो आसा. ते पुरो शिकवणे ताका गरज आसात गिनात. तुका आनी म्हाका केल्ल्याक गरज ना जावंक पुरो. पूण पयले आयिल्ल्याक ताका बाचावे खातीर गरज आसा. आमी 25 जाणांनी सांगाता म्हणून ताची बाचावी जोडीची. पळया जायते प्रवादी आशिल्ले वय मू. जुवांव लास्ट प्रवादी वय मू. सगळ्या प्रवाद्यांक तुमी पळया पवित्र बायबलांत अजाप करिनातलो एकलोच प्रवादी वो जुवांव. ताणें खंयचेंच अजाप करूंक ना. पूण ताणें सगळ्या इस्रायल पुर्जेक देवा थंय परतिलो. आतां तुमी म्हाका सांगा अजापांक गरज गी ह्या लोकांक देवा थंय परतोवचें गरज. अजापांक गरज न्हय मोगाळ भावा भयणानो. ह्या जुवांवन एकच एक अजाप ताच्या सगळी जीण सगळे प्रवादी जिणेन ताणें अजाप करूं ना. पूण सगळ्या इस्रायल परजेक ताणें देवा थंय फाटीं परतिलें. आनी देवा थंय फाटीं परतितना तो कसो जियेलो. आतां तुमकां धाकल्याक सांगता हांव BMW कारार येता. BMW कार आनी तें पार्क कर हांगा प्रिशींग करतना दुर्बळ कितली भागी देवाचे राज तांचे तुमी दुर्बळीन जाय म्हणून तुमी आयकतात. BMW कारार येवन बरो सूटबूट घालून हांगा येवन प्रिशींग करता. अळे बाबानो दुर्बळ काय जिया सोम्याक घर नातल्लें बिल्डींग नातल्लें गदरांच्या कोट्यान नासलो तुमी आयकता ते. फाटल्या दिसांनी एकलो म्हाका तो शिकोवन दिवंक लागलो. हांव खंय शिकोवणदार म्हणून खंय सांगाना. हांव आज एक सांगता म्हजी जिणी बदलूंक कितें बाकी आसा त्या खातीर हांवें येवचें. हांव शिकोवणदार न्हय. म्हाकाच हांवें शिकोवणदार म्हणून येद्दोळोरेक हांवें चिंतूं ना. तो वेळ येताना पळया येद्दोळोर हांवें चिंतूं ना. एक भाव म्हाका शिकोवन दिवंक लागलो. शिकोवन दिवंक लागलो तुमी व्हडले व्हडले शिकोवण्यो दितात वस्ते रितीर तुमचे ते शर्माव हे शर्माव. ताणें म्हणलें खाली मन नितळ आसल्यार पुरो देव आमचे त्या सामणा लागलो. कितें नितळ जायचें खंय. ताणें म्हणलें
म्हाका खंय देवाक सोदून वयची गरज ना. देव म्हज्या सांगात आसा, म्हजें मन नितळ आसा, हांवचो देव म्हणा लागलो. ओ गोरा उलोव. आतां तितलें म्हणटाना काय जालें म्हणजे इल्ल्या वेळान 5 मिनटांनी ताका फोन आयले एक. फोन रिसीव करून अशें गाळी दी लागलो त्या मनशाक. आतां खंय गेलें तुजें मन? आतां खंय गेलें तुजें मन? तशें हांव 4 जाणांक गाळी दिवन शिराप घालून हांगा येवन देवाचें उतर दिल्यार तुमी आयकतात की? जुवान पयलें आपणाकच त्या हंतार हाडलो. पयलें आपणाक ताणें कनिश्ट केलो. संवसारांतली स्टाईल, रिती रिवाजी, खाणां पेशाना पुरा त्याग कर. पयलो तो अरण्याक आयलो. आज तुज्या आनी म्हजे शिकोंडारची जिणी पयलीं अरण्य जाल्ल्या शिवाय तुकाच तुवें सकला घाल्ल्या शिवाय पडल्या शिवाय हेरांक तुवें जिणी बदलूंक जायना. जुदेंत हांव गांवांत हांव ताका लोक सोदून येतलो. आनी ताजें प्रिचींग कशें? जुवांचें प्रिचींग तुमकां गोत्त आसा न्ही. प्लीज वेलकम लेडीज अँड जेंटलमॅन म्हणटलो की कितें म्हणटलो? आग्याच्या पिलानो जाल्यार लोक रानांत हिंडानी वेतलो. आतां जुवान पयलें ताजी जिणी, ताजी साल, शारांतल्यान पयस, कुटुंबांतल्यान पयस, खाणा जेवणांतल्यान पयस, पेशानांतल्यान पयस, कारांतल्यान पयस, अरण्य पयलें ताणें केलें. आतां वाचता बरें समजतलें तुमकां. सोपर्यंत वाच. जुवांव कर्यालोवांचे वस्त्र न्हेसलेलो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाटो बांदलेलो. देंपे आनी रान मोव ताचे खाण. आतां पळया बनून धाडटलो की आसा घरचे मोव. घरचे मोव न्ही, खंयचे मोव? रान मोव सगळ्यांकी खावंक जायना. सगळ्यांनी काडूंक वेच्या बरी ना. हांवें 54 वर्सां जालीं आज पर्यंत रानांत वचोना मोवा मुसा फाटल्यान. हांव देर आसाय म्हाका पोळ्या फाटल्यान वचूंक. तितलें आसतना कोणें वचोंक जायना. कशी ताणें एक ताजी जिणी बांदून हाडली. उपरांत तो सांगतलो लोकांक आग्याच्या फिलानो. संवसारांतल्यान पयस पयलें तो नितीन भक्तीन देवभिरांतीन आपणाक त्या सुवार्थेक तयार करन. आज हे देवाचे तर ह्या प्रमाणे तूं आनी हांव घेतल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो आयकातल्यांची जिणी बदलाता. लोकांक देवाची वळख जाता, खंडीत जाता. सांव पावलोच्या सभेंत आसल्या बरें आमीच व्यभिचारांत भागीदार जावन लोकांक आमी कितें शिकोवन दितले? जाता की? जायना. सांव पावलून कशी देख दिली आमकां न्ही? हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, तुमी म्हजो पाटलाव करा. आतां हांव जियेता तो हांव कोण जियेता? क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. देखून हांवें तुमकां सांगलें वडलो म्हज्या नारळाची रास चोर मेला म्हाका ती खंत ना. ताजे की म्हारग आसलें हांव सोडून आयलां. आनी कितें सोडूंक पडटलें सोडूंक हांव तयार आसा. ह्या सोम्या खातीर कितेंय सोडूंक तयार आसा. तयार आसा हांव. ताणें सोडलें. सगळें सोडलें. पेशारां सोडलें, खाण जेवण सोडलें, सैर संबंदी सोडलें, कुटाम सोडलें. भावान रिक्षानान बरो एक दाखलो दिल्लो. गेल्ल्या त्या शिकवण्यांत वय ताणें म्हटलें फंक्शनां म्हाका आसात, जायतीं आसात, पूण न्ही पुरा कडेन हांव वचना. विंचून गरज आसल्या कडेन. आज आमकांय दिसाक 2 फंक्शनां पुराणाक आसात. पाद्रेबांनी पयर सांगलां गे सांगो ना. आजी वशेत आसले. हांगा आसात एंड्रू आसा न्ही, विक्रम आसा भाव. आतां आनी एकलो भाव आयला. तुमी सोलोन व्हरा, हांव एक जेवण जेवन येता म्हण गेले की. तांणी काली म्हणून जायत्या फंक्शनां दिसान दीस आसात वयचीं जाल्यार. पूण सगळ्या कडेन आमी वचोंक, सगळ्यांक आमी मेळोवंक, हर एक भागीदार जावंक जायना. म्हाकाय आसली ह्या 9व्या वर्सांत हांव दिसाक 2 फंक्शनां. आजवर एक वचोना. आतां वचच ना म्हणना. गरज आसल्या कडेन खंय अर्जंट आसा वसाजेच म्हणल्या कडेन वशेत. हर एकांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावंक जायना. कित्याक? ताजी जिणी कशी आसा सुवार्ता प्रगट करतल्या जुवांवची. सगळ्या इस्रायल परजेक ताणें अजापां करणं परतून आपली जिणी दाखोवन ताणें परतिलें देवा थंय हाडलें. कशें हाडलें? आतां पळया भावानी तो उल्लेख केलो न्ही गे. आज अजापां कर न्ही गे. हजारांनी लोक, लाखांनी लोक आसले सभा आसात. अजापां जायची. आनी तो ब्रदर अजापां करिना ते आनी एकल्याक सोडून वयतात. पूण जुवांवनी तशेंच चिंतलें जाल्यार इतलो सगळे इस्रायल परजा सोम्या ते परतात आसली की तो सरस्वरचो ताळो बोब मारता. तो ताळो जावन तो त्या जिणयेक बोब मारतना कसो परतालो की परतलो लोक. खंय खंय तावन येतलो. वास बाबा 3 गांवांत हांव ताका आयकूंक लोक येतलो. जुदेया तावन आनी खंय तावन पळय तवळ जेरुसलेम शारांतलो, जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांतलो आनी यॉर्दानाई बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशी वेतलो आनी आपली पातकां उसर यॉर्दान न्हंयेन ताच्या हातांतले स्नान घेतलो. ओडोली पाद्रेबान सांगलें हें पवित्र स्नान कित्याक गे म्हणल्यार एक
जिणी बदलापाचो घुर्त मात्र खरें पवित्र स्नान तुज्यानी म्हणजे आतां जावन आसा की ना. हें पवित्रत्म्यांच्या सक्तेन बरयलें उतार आयकताना उज्या बरी आसलें तें उतर आमची काळजां बदलून नवें व्यक्तित्व हाडिना. हें उज्याचें पवित्र स्नान. उजो म्हळ्यार देवाचें उतर कितें? उजो. तो उजो म्हळ्यार तुज्या भितर आसलेलें सगळें कितें लासून कितें मेळ्ळें आसा देवाक मानवनांतलें आसा तें सगळें भायर घालचो उजो जावन आसा तें उतर. हें उज्याचें स्नान तुका आनी म्हाका जायची. आतां जावन आसा की ना. उडोली पाद्र्या बसले वचून उदकान पडल्या लक्षान कांय जायना. उदकान पडल्यार भितरले मेळे वयताय भायल्यान येयले नितळ जावंक पुरो न्ही तितलेंच. ऐका म्हणयो मोग अवस्वर 25-16 वळवास एकदम मोव खावचें बरें न्ही म्हणटा तें ताका लॅक आसा. ऐका तुका मोव मेळत जाल्यार प्रवर्ब 25:16 तुका मोव मेळत जाल्यार तुका जाय तितले मात्र खा. जाय तितले मात्र खा. नातर तुजें पोट भरून वंशी. मोव कितलें खायची? तुम्ही गट्टी 1 लोटो पिवन पळया 5 दीस खंय वेची गरज ना. पुरा बंद जाता वयर सकयल. जाता की जायना? पुरा बंद जाता. सगळ्यो वाटो बंद जातात. देखून 1 स्पून मात्र लेखाचें. ओडोली पाद्र्याबांनी ह्यो उल्लेख केला. बाबा रिक्सानांनी आज जो उल्लेख केला आमी मागण्यांत एक मीत आसा म्हणून पाद्र्याबान सांगलें सांगो ना. मागण्यांत एक मीत आसा. 24 वरां न्हय 24 वरां मागणें न्हय ताका एक मीत आसा. आतां बायबल वाचच्याकी एक मीत आसा. एकूच दीस सगळो बायबल वाचून काडचो न्हय. एक अवस्वार वाचल्यार फोट ना. तातूंत एक 4 वळी तुका समजोवन दित. आनी एकच दिसा 10 पास्टरांचे शिकवणे आयकोवचें न्हय. एक दिसा एकल्याचीच शिकवणें आयक आनी तें नियाळ कर बस. आज दैत्याक उतार समजना कित्याक 10 पास्टरांचे शिकवणे ताकाय आयकलें आकाय आयकलें. मग ताका आतां म्हाका फोन केलें ब्रदर एंड्रू तो पास्टर तशें म्हणटा. अरे तूं वच बा काटान पड म्हणचें हांवें. हांगा देवाचें उतर म्हणटा चड खाय नाका बरें न्ही. सगळ्यांचें खाय नाका बरें न्ही. 10 जाणांचें खाय नाका बरें न्ही म्हणटा. सोम्यांचें एकाचें मात्र खा म्हणटा. थोडी बेजार करिनाकात. म्हाका इल्ली पयलीं तावन स्वत उलोवची संवय आसा. थोडी दुसऱ्या सभेचे हांव तुमकां दाखलो दिना. ह्याच सभेचो हांव दाखलो दिता. थोड्या भावांक हांवें पळयलें. थोड्या भयण्यांक हांवें पळयलें. आयली असो मोव केलो की रात दीस हांगाच काम हांगाच रितीर हांगाच सेवा पुरा दिवन आसली. आतां दोळ्यांक पळोवंक ना. चड खंयचें हांगा मोव म्हणटा लेखाचें खा मेजून खा लेखाचें वाच लेखाचें आयक. चड बरें न्ही खंयचेंय. गौतम बुद्धान सांगलां न्ही यावदादरू ಲೆಕ್ಕಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚು विषಕ್ಕೆ समान म्हणलां ताणें. थोडी मागण्या करीत तरी आयल्या रात दीस मागीर बायबलूच मागीर काम ना कोणाक उलोवचें ना कांय ना उक्ते गेली बसली. कितले दीस हे कितले दीस चलता? थोडी रेतेर मंदिराक गेली थंयच काम थंयच सेवा पुरा केलें मागीर खंय आसात म्हणून ना दिसनात मागीर कित्याक अशें जावचें. तें तुवें लेखाचें मितीचें एक शिकवण आयकून गी एक उतार वाचून गी एकच अवस्वर वाचून गी तो नियाळ करतना मात्र आमी भावार्थांत जियोंक जाता. 10 जाणांचें आयकून आमी जिरोवन करूंक जायना. तें रुचीचें तें मोलाचें मितीन नितीन भक्तीन इल्लेशें पुरो. आज जायत्यांक आयकोवचें शॉक जियोवचें शॉक ना. खंयचें शॉक जायची? आयकोवचें न्ही. आयकल्लें मस्त आसा हाज्या पयलें मस्त ना गी तें जियोवन दाखया. नवें आयकोवचें शॉक नाका. आयकल्लें जियोवन दाखयल्यार पुरो. म्हाका आयकल्लें कितलें आसा आनी जियोंक जायना. इतलें वर्सां आयकल्लें ना गी खंय गेलां तें? आयकल्लें आमी जियोंक जाय. चड नाका म्हणटा. एक दीस सगळो बायबल वाचून काबार. थोडे जाण सगळी रात बायबल वाचून बसतात. न्हिदोंक ना कांय ना. मागीर सगळी मागीर एक हप्ता मागीर न्हिदच. अशें न्ही. तशें करूंक सांगना. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16:30 आनी 1 वाच. एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 31 वाच. इस्रायल लोकान ताका मान्ना म्हूण नांव दिलें. ते कणपिरेच्या बिया परी आसले रंगान धवे आनी ताचे रूस मोव बरसून केल्ले बकरे परी. मन्ना दिल्लें न्ही सरस्परा देवान. त्या मन्नाची रूच कशी आसली? मोव भरशिल्ल्या बकरे बरी. आनी तें मन्ना कितें म्हण फादरजीन आमकां सांगलां. तें मन्ना म्हळ्यार कितें? देवाचें आतां तुमी खावनूच आसात आमी खावनूच आसा हेंच देवाचें उतर. तें मन्ना तातूंत कितें भरशिल्लें? आनी त्या इस्रायल परदेशांत आमी मस्त आयकलां वय मो तांचे वाणो झरले गी मुस्तायकी झरली गी
ना न्ही गी 40 वर्सां कांय फरक पडलो गी खाणा जेवणाची भिरांत आसली गी इतलेंच गी देवान दिवचें खाण मात तांकां नाका आसलें आजी तशेंच जालां हांगा देव दिता खाण हें खाण मनशाक नाका संवसारांतलें खाण सोदून मनीस वेता तातूंत बोळ आसा भलायकी आसा कांय जिरा ना खरगां ना वायट जायना जाल्यार त्या लोकांक तें खाण नाका देवान दिवचें मागीर वाच सामुएलाचें पयलें पत्र वचवर 14 वळ 24 आनी 29 वाच थोडे जाण तुका हें मोव खावंक सोडिनात हें तुका बोळ दिता आत्म्याक पूण थोडे खावंक सोडिनात 1 Samuel chapter 14 verse 24 आनी 29 वर एक वाचूनच वच त्या दिसा इस्रायलेत व्हड संकटान सांपडले कित्याक सावलान लोकांक ह्या सपोता खाल घाल्लो जो कोण सांज जावचे आदी हांवें म्हज्या दुस्मनाचे फारीपण घेवचे आदी जेवता ताजे शिराप पडू देखून लोकां मदल्या कोणेंच खाणाची रूच पळयली ना थंय मैदानार एक म्होवाची फळी आसली लोक म्होवाचे फळये लेगी आयलो तांतले म्होव घालतले पूण तांकां सपोताची भिरांत आसली देखून कोणेच आपल्या तोंडाक आपलो हात लायलो ना आपल्या बापायन लोकांक सपोता खाल घाल्लो म्हूण जोनाथनान आयकूंक नातले देखून ताणें आपल्या हातांत आसले बेतकाडीचे तकली म्होवाचे फळयांत बुडून ती आपल्या तोंडाक हाडली आनी ताच्या दोळ्यांक कळा येयली तेन्ना पळया हांगा साऊल आनी ताजो पूत जोनाथन आसा आनी ताजें सैन्य आसा झुजाक वेतात वय मू आतां झुजाक वेतेल्याक बोळ जाय गी नाका ताणें मोव खायची गी नाका खायची पूण तो राय कितें म्हणटा तांकां मोव खावंक सोडिना पूण ताजो पूत जोनाथन कितें म्हणटा मोव खेल्यार मात्र आमकां बोळ येता सकत येता म्हणटा आनी ताणें खुद्द तें मोव खालें ताच्या दोळ्यांक दिश्ट आयली गी येवना आयली हांव हाजो अर्थ कितें गे म्हणल्यार थोडीं जाणां आमकां मागण्याक वचनाका रितीरेक वचनाका देवाचे उतर आयकूंक वचनाका म्हणटा तें आमी आयकूंक जाय गी ना हें खेल्ल्या वरवीं तुका बोळ येता हें पियेल्ल्या वरवीं तुका सकत येता तुका जिवीत येता हांगा तेंच दाखयता ओडोली पात्र्याबान सांगला उगडापणान सोबूक अवस्वर 10 ओळ 9 आनी 10 वाच रेवलेशन चॅप्टर 10 वर्स 9 आनी 10 आयका हें कोडू वय पूण भितर गेल्या उपरांत तें गॉड तुजें जिवीत करता म्हणटा रेवलेशन चॅप्टर 10 9 आनी 10 वाच देखून हांवें देवदूताशी वचून तो ल्हान कोवळो म्हाका दी म्हणून विचारले ताणें म्हणलें धर घे आनी खा तुज्या पोटाक तो कोडू जातलो पोटाक तो कोडू जातलो पूण तुज्या तोंडाक तो मोव बरी रुचीक लागतलो आतां होडोली पात्र्याबान सांगलें देवाचें उतर कशें गे म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तें कोडू आसा पळय तें कितें जाता भायर वेता हर एक तराचें बिटरनेस म्हणटा आमी कोडू भायर वेता आनी त्या जाग्यार कितें जाता गोडसाण भरता आतां एक एकल्यांक हांगा तुमी जावं पुरो रितीरी घेतात वय मू आमी बेश्टयता देवाचें उतर बेश्टयता तिदविता न्ही त्या दाळा कितें जाता कोडू लागता गी लागना थोड्यांक अशें बगता आज कित्याक आयिल्लो गा ह्याच्या तोंडाक पडूंक काल रोस जालो म्हण चिंता आज आयली म्हण चिंता आनी कोणाक खबर मेळ्ळी म्हण चिंता न्ही गे आज कित्याक गेल्लो म्हण तुमकां बगता गी बघा ना एक फावटी तितलें कोडू लागता पूण तें तुवें घेतना स्विकार करतना कितें लागता तुजें जिवीत गॉड गॉड लागता म्हणटा मागीर मुखार 10 वळ वाच देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कोवळो घेवन हांवें खेलो पळया कोवळो घेवन खेलो म्हज्या तोंडाक तो मोव बरी गोड मारलो म्हज्या तोंडाक तो मोवा बरी गोड मारलो पूण हांवें खाताच म्हजें पोट सगळें कोडू जालें पळया जेन्ना आमी तो कोवळो खाता आयकता सतमंता कितें जाता जिवीत कितें जाता गोड आनी कशें गोड म्होवा प्रास चड गोड पळया आतां आमी जावंक आमचें जिवीत सुकलां न्ही पुरा पाड जालां पिड्ड्यार जालां जाल्यार एक चान्स आसा म्हणटा निमाणे आमी आयकोवया न्यायकर्ताचो बुकावस्वर 14 वळ 8 आनी 9 वाच न्यायकर्ता 14 8 आनी 9 वाच ताणें आपल्या हातान मोव काडले आनी ते खायत तो गेलो उपरांत ताणें आपल्या बापाय आनी आपल्या आवय सरशी येवन न्ही वयली वळ वाच मोव खंयच्यान काडलें पळय वयली थोड्या काळा उपरांत तिचे कडेन लग्न जावचे खातीर तो परत थंय वेताना शिवाचे मोडे पळोवचे खातीर तो वाटेचे कुशीक गेलो आनी शिवाच्या मोड्यांत मुसांचो एक हिंड आनी मोव ताका दिसले कितें अर्थ की म्हळ्यार पळया हें सगळ्या युनिवर्सांत पयिल्लें घडीत ह्या संवसारांत पयिल्लें घडीत शिव कितें जाला मेला तेणेंच मारलो शिव तो कोण तो समसाव ताणेंच मारलो शिव एक दीस त्या वाटेर वेताना हांवें मारलो शिव कितें जालो गी वचून पळोवंक येता म्हणटाना ते शिवाचें मांस कितें जालां पुरा करगोन गेला खाली अस्थिपंजरा मात्र आसा ह्या अस्थिपंजरा भितर कितें जालां मोवांनी वचून
पोळी बांदला आनी ते मोव तो काडटा मात हेरांक तो खावंक दिता. अर्थ कितें गे म्हळ्यार तुजें जिवीत पुरा करगोन गेलां, खंयतीन ते बेजरें नाश जावन गेलां जावं की पुरो. परत्यान थंयसर ते मूस येवन पोळी बांदतात. ह्या मोव तुका मेळटा म्हळ्यार परत्यान देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत हें पडटा ना. परत्यान तें गोड जाता की जायना जावं पुरो सुकलां. कांय बरोवस्त तुका ना जाल्यार हें उतर आयकताय, सत म्हणटाय, जी येताय परत एक नवें बॉल सरेस्पर तुका आनी म्हाका दिता. कशें दिता? मोवा प्रास गोड दुदा प्रासड सर्गी जावन वळता मोगाची जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकोन. हे हांसो सदांकाल तुमचें तें आसूं दीत आनी ते देवाचें उतर आयकून सत म्हणून जी येताना आमचें तें आसतात. वचचो संतोष देव आमचें तें फावो करून दी. हेंच आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.